जेंच्यांनी जो विषय आमचो स्पेशली आमचो मुर्मुगांव फोर्ट आनी जो वायसरीगल पॅलेस आसलो, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें जाली 2 वर्सां हांव एसेंब्लीन हो प्रश्न मांडीत आसा, कित्याक आख्या गोंया भितर जावं या इवन मुर्मुगांवान हे दोनी जे विशय आसलेले फोर्टाचे आनी वायसरीगल पॅलेसाचे हो केन्नाच विशय केन्नाच कोणें घेवना आनी इट वॉज ऑलवेज निग्लेक्टेड. आयज खंय तरी टुरिजम वाडपाक लागून, खंय तरी मुर्मुगांव टुरिजम येवपाक लागून हांव कंटिन्यूअस फॉलोअप करीत आसा आनी खरेंच मनानसून आमच्या आख्खे मुर्मुगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या तर्फे हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तो स्वता आमच्या मुर्मुगांव फोर्टाचेर येयलो इन्स्पेक्शन करपाक. कित्याक जेन्ना हांव तेजे कडेन कंटिन्युअसली तेजे कडेन एवरी मिटिंगेक हांव हो विशय घेवन तेजे फाटल्यान लागलोलो आनी ताणें स्वता येवन पळोवन ताणें एश्युरन्स दिल्लेलें आसा की जो फोर्ट आसा आमचो मुर्मुगांवचो तो रिस्टोर जातलो. त्याच बरोबर जो वायसरीगल पॅलेस हे दोनी प्रॉपर्टी जी आसा ते तुमकां खबर आसा ती एमपीएच्या अंडर आसली. आमकां थंयसर लोकांक लागून रस्तो नासलो फोर्टार वयपाक, तो रस्त्याचे अरेंजमेंट सुद्दां करून दिवपाचें काम आमच्या चीफ मिनिस्टरान चेअरमॅना कडेन उलोवन केल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे वायसरीगल जो तेंच्या प्रॉपर्टीन येता, तेंच्यांनी जो प्रॉपर्टी भितर आपलो वायसरीगल घेतलेलो आसा तो आयज काल ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना दिल्ली गेलो, शिपींग मिनिस्टरा कडेन ताणें मिटींग करून तांकां तेंच्यांनी नोट घातलेलो आसा की हो वायसरीगल पॅलेस आसा तो आमच्या आर्कोलॉजी आनी आर्चर्स डिपार्टमेंटाच्या अंडर दिवचो म्हणून, जे कारणान आमी तो प्रिजर्व करूंक शकतलो लोकांक लागून, टुरिजमाक लागून. एक खरेंच आनंदाची गोश्ट, कित्याक जे विशय आमी मांडटा आनी तेजें जेन्ना सोल्युशन येता आनी खंय तरी ते पायपलायनीन येता डेव्हलपमेंटाच्या निमतान, खंय तरी मनाक एक समाधान मेळटा. आनी परत एकदां हांव आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांच्या तर्फे हांव परत एकदां अभिनंदन करता आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे, कित्याक तेंच्यांनी हो मुर्मुगांवचो इश्यू आसा तो आमच्या सेंट्रल लेवला कडेन पर्यंत व्हेल्लेलो आसा, कित्याक हो सॉर्ट आउट करपाक लागून. बाकीचे बारीक बारीक इश्यू आसलेले मुर्मुगांवचे तेवूय तेंच्यांनी विशय काल खुबशे विशय आमचे सेंट्रल शिपींग मिनिस्टरा कडेन मांडलेले आसा. इवन आमचे बिझनसाक लागून जे बिझनस हांगा प्रायवेटायज जावलेलो आसा, कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा बर्थ नंबर 1 to बर्थ नंबर 9 पर्यंत प्रायवेटायज जाल्लो आसा. आनी प्रायवेटायज जाल्ल्या कारणान आयज एमपीटी जे 2012 जेन्ना मायनींग बंद जाली तेन्नाच्यान फोर्सफुली जे एमपीटीचे वर्कर्स आसलेले तांकां सगळ्यांक वॉलंटरी रिटायरमेंट घेवपाक लायले आनी न्यू रिक्रुटमेंट तेंच्यांनी टोटली बंद केल्लें आसा. तेज्या लागून आयज खुबशे जॉब एम्प्लॉयमेंट जे एमपीटीन पयलीं जाताले ते आतां बंद जाल्लेले आसा. आतां ते प्रायवेटायज जाल्ल्या कारणान तेंच्या अंडर कांय उरलेलें ना कारणान ते जॉब्स घेयना आनी हे प्रायवेट कंपनी जे आसा ते आपल्याक जाय त्या प्रमाणे करपाक लागलेले आसा. आयज बर्थ नंबर 1 to बर्थ नंबर 9 प्रायवेटायज जाल्लो आसा, हो पयलीं जाल्लो. जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना आतां बर्थ नंबर 10 आनी 11 खंय तरी ते प्रायवेटायज करपाक, आनी तेज्या लागून तुमी पयलें आसतलें हांव एसेंब्लीन सुद्दां ह्या विशयाचेर उलयत आसा. हे दोनूच बर्थ उरला जे आमचे लोकल्स थंयसर बिझनस करता. लोकलांच्यो गाडयो चलता, ट्रक चलता, मशिनरी चलता, स्ट्युडोरींग चलता. आनी जर हेवूय जर तुमी प्रायवेटायज करतलो आनी मॉनोपॉली करपाक दितलो जाल्यार हे योग्य न्हू म्हणून हांव झगडात आसा. इवन शिपींग मिनिस्टरा कडेन हो विशय आसा तो आमी मांडलेलो आसा. सीएमानूय आमची एक मिटींग फिक्स केलेली लास्ट टायम जेन्ना तेंचे कन्वेन्शन आसलेले आमचे सावथ गोवान, तेन्ना आमची मिटींग जालेली शिपींग मिनिस्टरा कडेन. सगळे स्टेक होल्डराक घेवन हांव थंय गेल्लो मिटींगेक आनी ते मिटींगेक डिस्कस केले. आमच्या शिपींग मिनिस्टराक आमी ब्रीफ केलेले आसा आनी तेणेन खंय तरी तेजी दखल घेतलेली आसा की हो पोर्ट आसा हो बर्थ नंबर 10 आनी 11 आसा तो प्रायवेटायज जावचो न्हू, एका कंपनीक दिवचो न्हू म्हणून. जे ते एका कंपनीक दिवपाक सोदता तेका दिलो तो मॉनोपॉली करतलो आनी बाकीचे सगळे. सो हे खुबशे विशय आसा ते हांव खंय तरी लगातार ते आमच्या एसेंब्लीन मांडत आसा, सीएमा कडेन उलयत आसा, शिपींग मिनिस्टरा कडेन उलयत आसा. तेजो आउटकम हाडपाक लागून म्हाजो प्रयत्न चालू आसा. कित्याक म्हाजो इंट्रस्ट फक्त इतलोच आसा कित्याक मुर्मुगांवच्या लोकांक लागून. हांगा जो मुर्मुगांवचे लोक जे पयलीं कितलेशे कामाक वयताले, एमपीटी नासताले, मागीर ती एमपीए जाली, पोर्टान वयताले, ते खंय तरी म्हाका दिसता बिझनस डावन जाल्लो आसा.
बट आयज खंय तरी म्हाजो प्रयत्न आसा जे पयली ट्रान्सपोर्टेशन जे सड्या वरसून म्हणल्यार आमच्या एलमंती कडसून जेटी बागा वरसून बोगद्या वरसून सड्या वरसून जे वयताले ट्रान्सपोर्ट तेवूय आनी 1 म्हयन्या भितर बंद जावपाचें आसा कित्याक न्यू ब्रिज जो जाल्लो आसा फ्लायओव्हर तेजे वरसून वयपाचें आसा. सो खंयसरूच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे पयलीं खुबशे डस्ट पोल्युशन जाताले ते खंय तरी आमकां कमी जातले. हो म्हाजो प्रयत्न जे म्हाका खबर आसा आमच्या लोकांक जे त्रास जाता थंयसर हांव सदांच फुडें आसा आनी म्हाजो प्रयत्न आसा कितें लोकांक खंय तरी हेजे भितर मात तरी आदार करपाचो. त्याच प्रमाणे कडेन उलोवन सीएमा कडेन 4-5 मिटिंगी घेवन एमपीए कडेन मिटिंगी घेवन तांकां खंय तरी तो डोम बांदपाचो आमी हे केलेलो आसा. प्रोसेस स्टार्ट केलेलो आसा. ऑलमोस्ट तेजे 80-85% काम कंप्लीट जाल्लेलें आसा. विदीन नेक्स्ट 3 to 4 मंथ तो डोम स्टार्ट जातलो. तेजे भितर ते हँडलिंग करतले. सो ते पोल्युशन खंय तरी कमी जातलें अशें आमकां दिसता. आतां ते जाल्या उपरांत कळटलें कमी जालां काय ना. जायना जाल्यार तेजेर बाकीचो प्रयत्न काडपाचो हो म्हाजो पूर्ण लोकां बरोबर हांव आसतलो. कित्याक म्हाका नाका कित्याक खंय तरी पोल्युशन जाल्लेलें. वी आर अगेन्स्ट पोल्युशन. आमचो गव्हर्मेंट आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज ऑल्सो अगेन्स्ट पोल्युशन. ताणें म्हाका एश्युरन्स दिल्लेलो आसा जंय जंय पोल्युशन आसा थंयसर आमी काळजी घेवया आनी जर जायना जाल्यार तेजेर कितें नेसेसरी स्टेप घेवंक जाय ते आमी घेतले आनी हांव 100% आमच्या मुरगांवच्या लोकां बरोबर रावन हें पोल्युशन कमी करपाक लागून म्हजो प्रयत्न आसतलो. सो हेज्या लागून म्हाका आमच्या गव्हर्मेंटाचो फूल तेंको आसा, फूल सपोर्ट आसा आनी ह्याच सपोर्टाचेर आयज हांव फुडें सरलेलो आसा आनी खंय तरी म्हाका समाधान मेळटा स्वताक जेन्ना ही थोडी थोडी बारीक बारीक कामां जी केन्ना कोणें विचार करुनासली ती कामां जेन्ना पायपलायनीन पडटा तेन्ना म्हाका खंय तरी एक आनंद दिसता. जी बाकीचे प्रोजेक्ट्स जे हांवें घेतलेले आसा तेवूय सगळे पायपलायनीन आसा आनी म्हाका दिसता विथ द हेल्प ऑफ आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचो पार्टी प्रेसिडेंट श्री सदानंद शेख तानावडे जो राज्यसभा MP आसा हेंच्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर म्हाका दिसता मॅक्सिमम जी कामां डेव्हलपमेंट कामां हांवें घातलेली आसा ती म्हाका दिसता हे फुडल्या 1 ते 1.5 वर्सां भितर म्हाजी कंप्लीट जातली इतलो म्हाका स्वताचेर विश्वास आसा. एक झाडांचेर नंबर घातले आनी खंय तरी एलिगेशनां जाता झाडां कट जावपाचे म्हणटा दे डोंट नो हू इज डुईंग इट. फॉरेस्ट करता आनी वोट करता तुमचे एज एन आमदार तुमचे कशें ताजेर पॉयंट ऑफ व्यू कितें आसा हांगा मरे थोडे लोक जे आसा लोकांक मिसगायड करपाक आसा. हांगा भितरली नॉलेज नासतना उलोवप हे बरोबर न्हू. हो विशय जो आसा पळय झाडाचो जे नंबर घातला म्हणटा ना घातला तेजेर हांव मान्य करता तेजे नंबर घातलेले आसा. कोणें घातला हो पयलीं फायंड आउट करूंक जाय आनी कित्याक लागून घातला. हो फक्त एलिगेशन जाता कितें कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून करपाक सोदता म्हणजे रॉंग एलिगेशन. तुमकां आतांच सांगलाय न्यू फ्लायओव्हर जाला. सगळो जो ट्रान्सपोर्टेशन आसा कसलो ट्रान्सपोर्टेशन आसूं जो पोर्टान चलता तो सगळो आवट एंड आवट वयतलो. एक गाडी सड्या वरसून वयपाना कोणाकूच तेजो इफेक्ट जावपाना. डायरेक्ट थंयसून भायर सरत रवींद्र भवना कडसून हायवे टच जावन डायरेक्ट वन्नापूर वचून ती गेली भायर. तेजो त्रास कोणाक जावं. हे झाडाचे जे घातलेले आसा थंयसर आतां आमचो न्यू टर्मिनल येता क्रूज टर्मिनल. ऑलमोस्ट म्हाका तो 90% रेडी जाला. तेजें इनॉग्रेशन वील बी इन नेक्स्ट 2 म्हयन्या भितर तेजें इनॉग्रेशन आसतलें. सो येदो व्हडलो इंटरनॅशनल लेवलाचेर हो क्रूज टर्मिनल बांदलेलो आसा. तो जेन्ना जातलो थंयसर कितलीशी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या लोकल्सांक मेळटली हेवूय आमकां खबर आसा आनी हांव ते मॅक्सिमम आमच्या लोकल्सांक घालपाक लागून तो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी जेन्ना हो क्रूज टर्मिनल जाता क्रूज टर्मिनल तुमकां खबर आसा सकयलच्यान जेन्ना आमी वयर येता तेन्ना तो नॅरो रोड आसा. तेज्या लागून तेंचो विचार आसलेलो हो रोड खंय तरी एक्सटेंड करचो आनी जेन्ना हो रोड एक्सटेंड करपाचो आसलो जाल्यार तेंचो प्लॅन आसलेलो ती झाडां खंय तरी कट करची पडटली. तेज्या लागून MPन हो प्रपोजल दिल्लो PWD डिपार्टमेंटाक आनी तेज्या लागून ती झाडांचेर तेंच्यांनी मार्क केल्लो. जेन्ना हो विशय म्हाज्या फुड्यान येयलो तेन्ना हो असेंब्लीन हांवें कंटिन्युअसली हो असेंब्लीन विशय मांडलेलो आसा आनी म्हाका सीएमान स्वता एश्युरन्स दिल्लेले आसा. सीएमान स्वता चेअरमॅना कडेन उलयलेलो आसा PWD चिफा कडेन उलयलेलो आसा कितें बाबा ती झाडां मारपाची आमकां गरज ना हे आमकां एश्युरन्स दिल्लेलो आसा. तेज्या लागून झाडाचे नंबर घालून आयज म्हाका दिसता मोर देन 3-4 वर्सां जाली. 3-4 वर्सां जाली जेन्नाच्यान हांव थंय येयला तेन्नाच्यान ते झाडाक कट करपाक दिवपाक हांव केन्नाच आसपाना. हांव फुडें रावतलो. खंयचीच झाडां थंय कट जावपाना. रोड एक्सटेंशन करचो पडलो सुद्दां कित्याक फाल्यां क्रूज टर्मिनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर जेन्ना क्रूज टर्मिनल येता जाल्यार हो डेव्हलपमेंट कोणाक फायदो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीकूच फायदो. सगळे जे ट्युरिस्ट येतले
आयज कितें जालें आमचे इंटरनॅशनल लेवलाचेर जालें आयज जे क्रूज येता थंयसर ते सकाळचे येता सांजचे वयता फाल्यां इंटरनॅशनल लेवल जाल्यार सगळी जर फेसिलिटी हांगा मेळटा जाल्यार क्रूज ते हॉल्ट करतले जशे बाकीच्या कंट्रीन हॉल्ट करता 2 दीस रावता 1 राती रावता 3 राती रावता ते निमतान तांकां सगळ्यांक आख्ख्या गोंयभर भोंवपाक मेळटलें तेजे भितर लोकांचो बिझनस वाडटलो तर अशें जालें जाल्यार बेनिफीट कोणाक आसा आमच्या मुरगांवच्या लोकांक आसा मॅक्सिमम बट तेज्या लागून फायदो आसतना सुद्दां झाडां कट करपाक हें आमी केन्ना दिवपाक ना हांगा लोकांक फक्त मिसगायड करपाक लागून खंयसर तरी एक इश्यू घेवपाक लागून विदावट हॅविंग नॉलेज अशें बोप मारीत आसा हांव तांकां कांय म्हणना कित्याक बिकॉज दे आर ऑल्सो माय फ्रेंड्स सो एवरीबडी हॅज रायट टू स्पीक एंड गेट इट टू माय नोटीस आनी जे काम वातावरणाच्या अगेन्स्ट आसा एनवायरमेंटाच्या अगेन्स्ट आसा लोकांच्या अगेन्स्ट आसा थंयसर हांव सदांच त्या लोकां बरोबर आसतलो तेंच्या बरोबर रावतलो आयज क्रूज टर्मिनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर जेन्ना जाता तेन्ना थोडी स्टेप्स आमकां घेवची पडटली बट जी झाडांच्या बाबतीन आसा हांवूय इज ऑफ दॅट ओपिनियन की झाडां आमी केन्ना टच करपाक दिवपाना एंड वी वील ट्राय टू प्रोटेक्ट दीस इन द इंट्रस्ट ऑफ द एनवायरमेंट हो म्हाजो स्ट्रेट हे आसा आनी पीपल नीड नॉट हॅव टू वरी कित्याक हो विशय फक्त लोकांक मिसगायड करपाक लोकांक उलोवपाक लागून लोकांक मुरमोगोवन कितें जालां विशय ना मुरमोगोवन जे हिसपान आयज थंड वातावरण आसा आयज लोक सगळे जाण हांसून खेळून रावला आयज ग्रुपिजम ना आयज सुशेगाद शांत लोक आसा सगळे जाण आयज कोणाक त्रास जायना आयज जॉब ऑपॉर्च्युनिटीच्या निमतान जाता तितले प्रमाणे हांव प्रयत्न करता आयज हे म्हाज्या टेन्युअरा भितर थोडे टेन्युअर कितलीशी गव्हर्मेंट जॉब दिला ते कोणाक जाय कित्याक हांवें आयज पर्यंत शो ऑफ करूं ना कोणाक जॉब दिला तेंच्या वांगडा हाडून आमचे अपॉयंटमेंट लेटर दितना फोटो काडूं ना या त्या ग्रुपाक घेवन हांवें फोटो काडूं ना कित्याक तसली पॉलिटिक्स करपाक हांव हांगा येयलोलो ना हांव कसली पॉलिटिक्स करता कोणाचें काम जालें बरें आसा तूं बाबा घे तूं कामाक लाग तुजो संवसार कर बट तेजे बाबतीन हांवें जर 200-300 लोकांक जर कामाक लायलें तरी आसून बाकीचे लोक मुरमाकोचे लोक खूब जण एक आशेन आसा म्हाजे कडेन पळयता की बाबा आमचें खंय तरी काम जातलें सो आयज अशें खुबशे काम केल्लेले आसा जे कोण बॉब मारता तेंच्या फॅमिली मेंबरांच्योय कामां केल्लेली आसा हांवें केन्ना तशें ऑपोजिशन रुलींग हें पळयलें ना सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन हांव फुडें गेल्लो आसा आनी होच म्हाजो ध्येय आसतलो डिसिजन कितें आसा ते लोक घेतले म्हाका केन्ना कोणाचेर राग ना कोणाचेर कांयच ना कित्याक सगळ्यांक हांव ट्रीट करता एज अ माय फ्रेंड आनी हांव सगळ्यांक इक्वल ट्रीट करता केन्नाच लोकांक त्रास जावपाक आयज एक विशय आसपाना म्हाका जेन्ना पयलीं आमच्या लोकांची घरां बंद पडटालीं घरां काम करपाक दिनासले लोकांक घरां बांदपाक मेळनासलीं आयज सुशेगाद सगळे आख्खे आमच्या मुरमाकोचे लोक बिंदास आपल्याक जाय तशें घरां बांदता कित्याक ते स्वता आपल्या कश्टान बांदता म्हाका कसलो अधिकार ना कोणाची घरां स्टॉप करपाची फक्त लोकांक बाकीच्या शेजाऱ्यांक तांकां त्रास जायनासतना हें करचें म्हणून हांवें सांगलेलें आसा आनी परत एकदां सांगता हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक खूब खूब मनानसून थँकफूल आसा कित्याक जे हिसपान आयज आमचे प्रोजेक्ट जे पायपलायन मेजर जो आसा तो आमचो हॉस्पिटलाचो 25 बेडेड हॉस्पिटल ते जावपाचें आसा आमचे फिशरमॅनाक लागून जेटी जी आमी प्रपोज केलेली ती खंय तरी पायपलायनान आसा सो अशे हेज्या प्रती खुबशे विशय आसा ते सगळे जाग्यार पडटले कोणाक म्हाका सांगता टेन्शन घेवपाची गरज ना आनी जो आमचो सीएमाचो जो शब्द आसा भिवपाची गरज ना तशेंच मुरमागांव लोकांकूय भिवपाची गरज ना खूब गर्वाची गोष्ट आसा गेली 63 वर्सां ह्या किल्ल्याचेर दुर्लक्ष जाल्लो आयज आमचो लाडको MLA शंकर बामणकर हेणी हो इश्यू घेतलो आनी आयज लोकां फुडें गेलो एसेंब्लीत तो मांडलो आनी आयज ताका बरी वेळ मेळटा तो डेव्हलप जावपा खातीर हेच्या पयलीं थंयसरलो गोंयचो मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हेकाय घेवन तेणी दौरो केल्लो आनी सगळी पाहणी करून त्या दिवशी CM सुद्दां येयलो तेणी पाहणी केली आनी हेच्या नंतर अशें दिसता की हो प्रोजेक्ट हो जो फोर्ट हा ताका पयलींचे गतवैभव मेळटले म्हणून हे एक हिडन ट्रेजर आसलेले इतली वर्सां दुर्लक्ष जाल्लें पण ताका लागून जर तो फोर्ट फुडें जाता आनी आमचे पॅलेस हॉटेल ताका जर पयलींच्या भाशेन ताका उर्जिता वचपाक मेळटा तर ट्युरिस्ट थंयसर येवपा खातीर खूब चान्सीस आसात कित्याक वास्को हे ट्युरिस्ट हे ना वास्को मर्मुगांव पण आतां जर हो फ्लो ह्या सायडीक येवपा जाय कारण नॉर्थ आनी सावथ दोनी कडेन ट्युरिस्ट वयतात आनी वास्को कडेन मुरगांव कडेन येवपाक फ्लो ना तितलो